फामील रावताली बेन्ना तेरेर गोरकाराचें नांव सांगाता गोरकांची येताली ते बेर्नादाचे गारांत एक पोरणी वोलोतोर आसलेली वोलोतोरीन इमाज्यो आसल्यो वोलोतोर दुरान बुडलेली एक दीस बेर्नादाची गोरकान दोग पेंटराक आपोवन हाडटा आनीक त्यो इमाज्यो ताका पेंट करूंक लायता पेंट करचे आनी पेंटर इमाज्यो उदकान धुयता आनीक एक व्हडली इमाज आसली ती धुवूंक ते विचारता इमाज लिव्रामेंत सायबीची ते तिका वळखता तिका ते एके बालदेंत घालून बांयच्या उदकान देंवयता बांयची सायबी कुडोना तिपून एकलो पेंटर बांय देंवता बोल्सान ते सायबीणीक धरून बांयच्या उदकान बुडयता उदकान तिका बुडयतूच पळया तें बोजा पडलें व्हडलें बांयत आसलेलें उदक सगळें तांबडें रगत जालें हें पळोवन त्या पेंटराचें काळीज भियेलें बादकान बुडोवन वयर सरोन मातयेचें दामणें घेतलें आयची सिमांत बाणावलें इगोचेर तो जळटा वजारांनी लोक सोनवाराचो तिचे दर्शनाक येता गोरजो तिच्या पांयाशी दवरून कोतकोत्यान ते मागता गोरचेर मागलेल्यांक सायबीण माय तुका मागलेलें दिता ओन बावळती आसा ते सायबीण ना म्हणून सांगता बावार्दान मागलेल्यांक सायबीण म्हणटार तें उगडटा सायबीण ना म्हूण सांगशात तूं देवाची कडक शिक्षा मेवता बावार्दान मागोत जाल्यार सायबीण माय मागलेलें मेळटा बावार्दान मागशाक जाल्यार सायबीण माय मागलेलें दिता बावार्दान मागोत जाल्यार सायबीण माय मागलेलें दिता